कुंभमेला 12 वर्सांनी एकदा जाता. ह्या फावट जाता तो महाकुंभ 144 वर्सांनी योग आयला. प्रयागराजात ह्या निमतान भावीक त्रिवेणी संगमात स्नान घेवपाक येता. हातूंत गोंयकारांकय भाग घेवपाची संद मेळची. मुखेलमंत्री देवदर्शना खाला महाकुंभा निमतान गोंयच्यान ट्रेन सुरू करची म्हण वास्कोचो आमदार दाजी साळकारान सरकारा कडेन मागणी केल्या. आरडीएक्स खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक. आज महाकुंभ सुरू आसा. खरें तर हो महाकुंभ न्ही, हो पूर्ण महाकुंभ. म्हणजे महाकुंभ हो 12 12 वर्सांनी येता, पूण हो जो महाकुंभ आयला म्हणजे आमी आमचे सगळे हिंदू शास्त्र जाल्यार हिंदू धर्म जो आसा तो सगळो ग्रहांचेर आमी हें करतात आनी ह्या फावटी जे ग्रह एलायनमेंट जाल्या आनी ते म्हळ्यार 144 वर्सांनी हो योग येता आनी 144 वर्सांनी आज पुरण भारतवासियांक एक संदी आसा की आज ते वचून त्रिवेणी संगम म्हणजे त्या गंगेन नाल्यार यमुनेन, सरस्वतीन त्रिवेणी संगम थंय जाता, थंय स्नान घेवपाचो आनी एक मोक्ष प्राप्ती खातीर एक संदी आसा आनी ते सगळे भारत वर्सांतले सगळे लोक घेत आसा. काल तुमी पळयलें की 1 कोटी 65 लाख लोक थंय एका टायमाक आयले थंय. सो अशेंच म्हाका दिसता, आमकां गोंयकारांक पसून हाजे लाभ मेळपा जाय. हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागता, हांव सोशल वेलफेअर मिनिस्टरा कडेन मागता, मुखेलमंत्र्यान एक बरी स्कीम स्टार्ट केली, देवदर्शन यात्रा, आनी ती कांय हाज्या खातीर बंद पडली, पूण ती ह्या निमित्यान सुरवात करची, कित्याक हो जी ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा. आज हांव आसा, 12 वर्सांनी म्हाका परत महाकुंभ मेळूंक शकता, पूण हो पूर्ण महाकुंभ म्हाका मेळत की ना मेळत म्हाका खबर ना. सो ही पूर्ण महाकुंभाची ही जी संदी आसा ती आमी गोंयकारांनी खंयच्याच गोंयकारान चुकोवपाक जायना. आनी ताच्या खातीर हांगच्यान सपोज ट्रेनी स्टार्ट करत, देवदर्शन यात्रा कश्यो केल्यो तश्योच सपोज ऑन प्रायोरिटी, कित्याक आयज कालच्यान तें सुरू जालां आनी 26 फेब्रुवारी पर्यंत तें आसा. सो हो जो काळ आसा, ह्या काळा भितर एक देड म्हयन्याचो काळ आसा. हांव गव्हर्मेंटा कडेन विनंती करता, तुमी प्रत्येक टायमाक खंयचेय रिलिजियस हें आसलें जाल्यार तुमी आमी भरभरून आमी मदत करतात. तेन्ना ह्याय हाका ट्रेनी स्टार्ट करून आमचे समस्त गोंयकारांक जाका जाका त्रिवेणी संगमान एक न्हांवपाची एक संद मेळटा ती करपाची आसा, तांकां ती संद मेळोवन दिवची. थोडे जाणटे आसा, थोडे भुरगे आसा, सगळ्यांक आपल्या फॅमिली बरोबर थंय वचन दिसता. खुबशे आमचे गोंयकार मुंबयच्या वाटेन गेल्या, पूण ती खूब पयस पडटा. पूण आज गोंयकारांक तुमी ही संद दिवची आनी म्हाका मुखेलमंत्र्याचेर पुराय खात्री आसा, आमच्या सोशल वेलफेअर मिनिस्टरा कडेन पुराय खात्री आसा की ते प्रायोरिटीचेर हे हो जो आमी रिक्वेस्ट घालता तो घेतले, कित्याक ही सगळ्यां खातीरूच, गोंयकारां खातीर आनी परत मेळपाची न्ही अशी गोश्ट आसा. 144 वर्सां आमी कोण जगतले कोण ना आमकां खबर ना. सो परत एकदां मुखेलमंत्र्या कडेन विनंती की जाता तितले बेगीन ही ट्रेन आमकां स्टार्ट करून तुवें दिवची आनी गोंयकारांक ही एक लायफ टायम ऑपॉर्च्युनिटी घेवपा खातीर संद दिवची.